नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलांत तुमच्या सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत. इश्टानो, राज्यांत अपोजिशन हे खूप स्ट्रॉंगली फुडें येता अशें एक चित्र फाटल्या दिसांनी उबें जाल्लें आनी सगळेच म्हणजे खुबशे गोंयकार तांकां मना पासून दिसतालें की अपोजिशन आतां एक जावपाक जाय आनी तांणी सत्ताधारी पक्षा कडेन फायट करपाक जाय. सद्या जें कितें गोंयांत चल्लां तातूंत मागीर कायदा सुवेवस्थेचो प्रश्न आसूं, तातूंत करप्शनाचो प्रश्न आसूं, तातूंत जमीन रुपांतराचो प्रश्न आसूं म्हणजे कन्वर्शनाचो प्रश्न आसूं आनी बाकीचे प्रश्न आसूं, हे सगळें जर खंय तरी मोडून काडटले आनी जर लोकांक खंय तरी न्याय मेळटलो, सर्वसामान्य मनीस हो सॅक्युअर जातलो, जाल्यार अपोजिशन एकठांय येवन खंय नाल्यार खंय ह्या सत्ताधारी पक्षाक एक धक्को दिवपाक जाय अशें लोकांचें म्हणणें आशिल्लें. ते प्रमाण मनोज परब रेव्होल्युशनरी गोवन्सचो विरेश बोरकार आनी गोवा फॉरवर्ड विजय सरदेसाय आनी ताचे सहकारी हे एकठांय येता आसतना दिसताले. गोंयकारांनी आनंद व्यक्त केल्लो. आमी ह्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना ताचेर एपिसोड केले तेन्ना कितलींशींच रिएक्शनां, शेकड्यांनी रिएक्शनां आमकां मेळ्ळीं. म्हणजे लोकांनी कमेंट बॉक्सांत ती रिएक्शनां नोंद केली आनी तांणी सांगलें की जर अपोजिशन एकठांय येता जाल्यार अजुनूय गोंय साल्वार जावपाक शकता अशें सादारण हें आशिल्लें. लोकांनी अपेक्षा व्यक्त केल्ल्यो की हें अलायन्स जावपाक जाय, पूण कितें ना कितें कारणान अलायन्साच्या मार्गांत हे आडमेळी येत रावली. आयज परिस्थिती अशी आसा की काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड एकठांय एक कडेन आनी दुसरे कडेन रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी आम आदमी पार्टी अशे दोन एक तट दिसपाक लागल्यात, दोन बाजू दिसपाक लागल्या. युती कित्याक जायना, चारी पक्ष कित्याक येवपाक शकना एकठांय. किमान 3 पक्ष म्हणजे मनोज परबाचो पक्ष रेव्होल्युशनरी गोवन्स, काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड विजय सरदेसायचो पक्ष, हे 3 जाण एकठांय येतले अशी एक सादारण पयली अंदाज आशिल्लो आनी एक अपेक्षा लोकांची आशिल्ली. पूण सगळें खंय तरी पयस पयस आतां वता. युतीची शक्यता ही आतां दुसर जावपाक लागल्या, पयस जावपाक लागल्या अशी एकूण परिस्थिती आयज दिसपाक लागल्या. युती खंय तरी पयस वचपाक किंवा युतीची शक्यता कमी जावपाक कारण हें जरी इजिदोराचें हें दाखयलें वता तरी तें खरें कारण काय कितें असो प्रश्न आतां खूब जाणांक पडपाक लागला. इजिदोर फर्नांडिसाचें नांव विजय सरदेसायान डिक्लेअर केलें, ताका भितर घेतलो काणकोणांत आनी तो फुडलो कॅन्डिडेट काय कितें हें काय डिक्लेअर जावनाशिल्लें. ताका पार्टीन घेतल्या उपरांत रेव्होल्युशनरी गोवन्सान ताचेर आक्षेप घेतलो, पत्रकार परिशद जाली, ताका विजय सरदेसायान आपले परीन ताका जापूय दिली. पूण हो प्रश्न सुटला काय तांचें समाधान म्हणजे तांच्या जापेन तांचें समाधान मनोज परब आनी तांच्या सहकाऱ्यांचें समाधान जालां काय ना हें अजुनूय स्पश्ट जाल्लें ना. वेरेज मनोज परब आनी विरेश बोरकार हे दिल्ली वचनाचो फोटो विरेश बोरकारान शेअर केलो. आतां ताच्या दिल्ली वचपा वयल्यान खुबशीं स्पेक्युलेशनां सुरू आशिल्लीं. तातूंत जो स्टेटमेंट आयलो मनोज परबा कडल्यान की आम आदमी पक्षा कडेनय आमची युती जावंक शकता, मनोज परबाच्या ह्या स्टेटमेंटाक लागून खंय तरी राजकीय क्षेत्रांत थोडीशी एक खळबळ माजली आनी ताजे वयल्यान एक गजाल स्पश्ट जाली की हे दोग जाण जर एकठांय येता जाल्यार उरिल्ल्या दोगांचें कितें हो प्रश्न, ह्या प्रश्नाची जाप मेळूनाशिल्ली लोकांक. आनी तेन्नाच खंय तरी काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हे एकठांय काम करता अशें चित्र कांय कडेन दिसपाक लागलें. हें नेमकें कितें चल्लां? रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी आम आदमी पक्ष हांचें खरें म्हणल्यार खंयच जुळनाशिल्लें. दोगूय एकामेकाचे विरोधक. मनोज परबान तांचेर आम आदमी पार्टीचेर खूब टिका केल्ली. ताणें ताका दिल्लीकारांची पार्टी अशेंय म्हणिल्लें. दिल्लीकार गोंयची वाट लायता म्हणून दिल्लीकारां बरोबर आमचें केन्नाच कितेंच आमी लागीं येवपाक शकना असोय तांचो स्टेटमेंट आशिल्लो. गोंयची आयज जी परिस्थिती आसा, गोंयच्यो जमनी, गोंयच्यो जागा हे दिल्लीकार खावपाक लागल्या
हो स्पश्ट असो स्टेटमेंट मनोज परबाच्या तोंडांतल्यान कितलेशेच वेळा लोकांनी आयकला. अंजुणे हांगा जेन्ना मायकल लोबोचें काम चलतालें तें थांबोवपाक किंवा तें आडावपाक जेन्ना मनोज परब आनी ताचे सहकारी गेले तेन्ना मनोज परबाचे जर स्टेटमेंट सगळे पळयले, ताणें प्रेसा मुखार केल्ले जे स्टेटमेंट आसा किंवा ताणें आपले जे मतप्रदर्शन थंय केल्लें तातूंत ताणें दिल्लीकारांचेर बरोच शेक काडिल्लो. अशा परिस्थितींत हे एकठांय खंयच्या मुद्द्याचेर आतां येवपाक सोदता किंवा येतले हाची जाप मनोज परबाक स्पश्टपणान दिवची पडटली. जर ते येता जाल्यार ते कित्याक येता आनी पयलीं कितें मतभेद आशिल्ले आनी ते मतभेद रोखडेच कशे आतां पयस जाल्या हेंय ताका सांगचें पडटलें. ताच्या पयलीं ताचो आनी एक स्टेटमेंट आशिल्लो की गोंयचो आम आदमी पार्टीचो जो मुखेल आसा मुख्य आसा अमित पालेकर, एडवोकेट अमित पालेकर, ताणें पक्ष सोडचो आनी आमचे बरोबर येवचो अशें सजेशन ताणें केल्लें, म्हणजे अशी सुचना मनोज परबान केल्ली. त्या सुचनेचें कितें जालें म्हणजे आम आदमी पार्टी खंयच्याच परिस्थितींत ही रेव्होल्युशनरी गोवन्साक परवडना अशी एक सादारण ती परिस्थिती ताणें लोकांक दाखोवन दिली किंवा लोकांक सांगिल्ली. पण आतां खंय तरी तांचे भितर जे मतभेद आसा ते निवळ्ळ्या आनी ते आतां एकठांय येवपाक सोदता अशें एक चित्र मनोज परब आनी विरेश बोरकर हे उबें करपाक सोदता. राजकारणांत कोण कोणाय बरोबर येवपाक शकता, कोणाय बरोबर वचपाक शकता, प्रश्न तो ना. पूण जेन्ना मतभेद आसता ते मिटता जाल्यार ते कित्या खातीर मिटता हेंय राजकीय पक्षांनी ताच्या नेत्यांनी स्पश्ट करचें पडटा. दुसरे कडेन विजय सरदेसाय हाणें जेन्ना इजिदोर फर्नांडिसाक आपले पार्टीन घेतलो तेन्ना ताचेर जें आयिल्लें रिएक्शन आसा, म्हणजे जे पक्ष सोडटा, पक्षांतरां करता, उडयो मारता अशा लोकांक आपआपल्या पक्षांत स्थान दिवप ना असो एक सादारण पयलीं कॉमन मिनिमम एक तांचें अंडरस्टँडींग आशिल्लें आनी तें गोंयकारांकूय खबर आसा. पूण ताचे विपरीत, ताचे उलट विजय सरदेसायान इजिदोर फर्नांडिसाक घेतलो आनी ताचेर रिएक्शन आयलें. ते उपरांत ताणें स्टेटमेंटूय केल्लो की अजून कांय जावं ना, आमी झडपी खातीर ताचो विचारच करूं ना. आनी फुडें तर एक स्टेटमेंट आयलो की प्रशांत नायकाक घट करपा खातीर इजिदोर फर्नांडिसाक आमी काणकोणांत घेतला म्हणून. हो एकूण स्टेटमेंट आशिल्लो. पूण तरी सुद्दां काँग्रेस बरोबर गोवा फॉरवर्ड आजूय आसा आनी तांचे एक कांय जे कार्यक्रम, जे कांय प्रोग्राम हे जॉयंटली ते करता. खास करून कांसावली हांगा रेल्वे जे मार्गाचें जे रुंदीकरण चल्लां ताका विरोध करपा खातीर थंय विजय आशिल्लो आनी थंय बाकीचे काँग्रेस लिडरूय आशिल्ले, युरी आशिल्लो आनी बाकीचे. सो अशे तरेन दोगूय मेळून आतां ते खंय तरी एक अपोजिशन आमचें स्ट्रॉंग जाता अशें दाखयता. दुसरे वाटेन मनोज परब आनी विरेश बोरकारान केल्ले स्टेटमेंट आसा आम आदमीच्या संदर्भात. सो आतां अपोजिशन हे चारय एकठांय येवचे ना अशें आतां खंय तरी दिसपाक लागलां, हें स्पश्ट जावपाक लागलां. आनी जर तें जालें जाल्यार कितें जाल्यार भाजपाचेर ताचो कितें परिणाम जातलो. जी भाशा भाजपाक देंवोवपा खातीर, भाजपाक एक श दिवपाची भाशा जी चलताली ताचें कितें जातलें. हे दोन वेगवेगळे रावन दोन ग्रूप करून अपोजिशनाचे भाजपाक हरोवप तांकां शक्य जातलें काय कितें, किंवा भाजपाक टक्कर दिवप तांकां शक्य जातलें काय कितें. तर आमकां जर विचारशा, आमी जो सर्वे केला, आमी ज्या लोकां कडेन उलयता ताजे वयल्यान एक गजाल स्पश्ट जाता, ना अशा खातीर की ज्या मतदारसंघात काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्डाचो उमेदवार म्हणजे जॉयंट उमेदवार आसतलो, उबो आसतलो, तो थंयच रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी आम आदमीचो पार्टीचोय उमेदवार आसतलो आनी भाजपाचोय उमेदवार आसतलो. सो जी मतां युनायटेड अपोजिशन म्हणून जी त्या कॅन्डिडेटाक पडपाची ती डिवायड जातली आनी ताचो थेट फायदो स्ट्रेट ताका जेका आमी हें म्हणटा ताची बेनिफीट हें BJPक जातलें, हें स्पश्ट आसा. आनी अपोजिशन जर अशें स्प्लीट अपोजिशन जर आसा जाल्यार ताका अपोजिशन स्ट्रॉंग अपोजिशन म्हणपाक मेळचें ना. आमी जे एनालिसीस करताले ह्या पयलीं आमी जे एनालिसीस केल्या
ते हे सगळे एकठांय आसताले. आम आदमी पार्टी तांच्या काय पिक्चरान नाशिल्ली, ते सेपरेटच आशिल्ले. तांणी पयलींच आपली चूल सेपरेट मांडिल्ली आनी तांणी स्पश्टूय केल्लें की आमी काँग्रेसीक विरोध करतले. भाजपाक कितले विरोध करतले ते तांणी नेटान कितले सांगलां खबर ना, पूण तांणी काँग्रेसीक विरोध करतले हें परत परत सांगलां. अशा परिस्थितींत ते ह्या युती बरोबर, तिगांच्या युती बरोबर येवप शक्य नाशिल्लें आनी ते येवचें नाशिल्लें हें तांणी स्पश्ट केल्लें. आतां तर तांणी तांच्या ह्या तिगां बरोबर आशिल्ल्या रेव्होल्युशनरी गोवन्साकच तांच्या पासून पयस व्हेला किंवा व्हरपाचो तांचो यत्न आसा. आनी जर तशें जालें जाल्यार अपोजिशन हें ब्रेक जातलें हें सांगपाक कोणाक तज्ञाची गरज पडची ना. आतां खंयच्या टर्म्साचेर ते एकठांय आयल्या हो प्रश्न अजुनूय ताचें उत्तर ना. वेन्झी वेगस जे बाणावलीचे आमदार आसा आनी आम आदमी पार्टीचे नेतेय आसा, तांणी सांगलां की आमचे दोगांचे म्हणजे मनोज परबाची पार्टी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी आम आदमी पार्टी हांची मूळ एकूच आसा म्हणून. आतां तें मूळ खंयच्या अर्थान एक आसा तें स्पश्ट जाल्लें ना. मूळ म्हणजे जर आंदोलनांतल्यान आमी दोगूय आयल्या अशें जर म्हणटा जाल्यार ओके, आंदोलन हें मूळ आसा. म्हणजे खंयची जी सरकार विरोधी आंदोलनां आसा तातूंत आमी वांगडा आसताले की आमचे विचार एका सारके आसा, ह्या अर्थांनी तें घेवंक मेळटा. दुसरो जो ताजो अर्थ आसा की कधी काळी केन्ना तरी मनोज परब हो आम आदमी पार्टीन आशिल्लो आनी आम आदमी पार्टीन आशिल्ल्या कारणान मनोजाची पार्टी हिचें मूळ हें आम आदमी पार्टींतच आसा अशें तरी वेन्झी वेगसाक म्हणपाचें ना न्ही, असो आनी एक प्रश्न उपस्थित जाता. विरोधक हे एकठांय केन्नाच येवंक शकना अशें कांय लोक ठामपणान सांगताले जेन्ना ते एकठांय येवपाची भाशा करताले. लोकांचें म्हणणें आशिल्लें की हे केन्नाच एकठांय येवपाक शकना. ताची कांय कारणां आशिल्लीं. तांचें म्हणणें अशें की अपोजिशन हें एकठांय येवप म्हणजे देशांत खुबशे अशे प्रयोग जाले ह्या पयलीं आनी प्रत्येक वेळा हे प्रयोग फसल्या. 80च्या दरम्यान जेन्ना इंदिरा गांधीच्या विरोधान म्हणजे आणीबाणी उपरांत जेन्ना अपोजिशन एकठांय आयलें, इंदिरा गांधीचो पराभव जालो 77च्या वेंचणुकेंत, सार्वत्रीक वेंचणुकेंत. पूण हें अपोजिशन सरकार चलोवपाक शकलें ना. हार्डली 1-2 वर्सां मेरेन तें कशें तरी टिकलें. कितलेशेच वाद तातूंतल्यान निर्माण जाले, तातूंतल्यान खूब विशय तयार जाले आनी शेवटाक 80च्या वेंचणुकेंत इंदिरा गांधी परत मोठें भोवमत घेवन परत केंद्रांत सत्तेर आयली. हो इतिहास आसा. आनी अपोजिशन कशें फुटून वता किंवा अपोजिशन कशें फुट्टा ताची गोंयांतूय लोकांनी कांय उदाहरणां पळयल्या. राणे सरकार जेन्ना उडयलें आनी प्रोत बार्बोज म्हणजे चेचिल आरेमा थोड्या दिसां खातीर उपरांत डॉक्टर प्रोत बार्बोज हे जेन्ना मुख्यमंत्री जाले तेन्ना तें विरोधकांचें खंय तरी सरकार अशें एक सादारण भायर ताची एक इमेज जाल्ली. पूण हेंय सरकार टिकलें ना. कांय मतभेदाक लागून तें पडलें आनी उपरांत फुडें गोंयांत त्या 5 वर्साच्या कार्यकाळांत 7 मुख्यमंत्री पळयले. अशें हें राजकारण आसता. अपोजिशन विरोध म्हणून एकठांय येता, ताचें एक रोखडेंच रिएक्शन म्हणून लोकूय ताका प्रतिसाद दिता. पूण जेन्ना राजकारणी कमी पडटा तेन्ना खंय तरी अपोजिशन फुट्टा. अपोजिशनाक ही सत्ताधाऱ्यां परसय मॅच्युरिटी चड जाय पडटा, ताका एक टेम्परामेंट जाय पडटा, एकामेकाक समजून घेवपाची एक जी अंडरस्टँडिंग करपाची जे एक दोनी वाटेन एक दाखोवचें पडटा मन मोठें करून, तें जाय पडटा. आनी तें जेन्ना आनी मुख्य म्हणजे एकामेकाचेर विश्वास जाय पडटा. वेगवेगळ्या कारणांक लागून हो विश्वास कसोच एक बिल्टअप जायना आनी जालो जाल्यार तो टिकना अशें हें पळोवपाक मेळटा. गोंयच्या बाबतींत नेमकें सद्या तेंच घडटा. मनोज परबाक दिसता की विजय सरदेसाय हो खूब फास्ट फुडें वचपाक सोदता आनी आपुणूच सगळें जें कॉन्सन्ट्रेशन आसा तें आपणा कडेन एकठांय करपाक सोदता किंवा सत्ता म्हणजे राजकीय जी ताकद आसा ती सगळी आपूण तयार करपाक सोदता आनी तो खूब फास्ट वता. इजिदोराक घेता आसतना ताणें कोणाक आमकां कन्सल्ट करूं ना, कारण ताका आपलें सीट वाडोवपाचें आसा आनी आपणाकच फुडें वचपाचो आसा असो एक ताणें स्टेटमेंट केल्लो. आतां हातूंत कितलें सत्य आसा
किंवा मनोज म्हणटा तें कितपत खरें आसा हाचेर दोगांनी बसून जर तांणी चर्चा केल्ली जाल्यार हातूंत हो सुद्दां समज किंवा गैरसमज आसा तो पयस जावपाक पावतलो आशिल्लो. पण एकूण जर पळयली परिस्थिती आजची, जे आमी कांय गजालींचो एक विशय समजून घेवपाचो आमी जेन्ना यत्न करता तेन्ना अजुनूय हे 3 पक्ष एकठांय येवन बाबा तातूंतल्यान एक एक कितें तरी एक सोल्युशन काडप हें अजुनूय ते करना आनी ते हळू आनी पयस वता अशें दिसपाक लागलां. काँग्रेस ह्या सगळ्या हातूंत काँग्रेसची भुमिका कितें? काँग्रेसीचें एकूण जर वर्तन पळयलें, तांच्या लिडरांचें वर्तन पळयलें जाल्यार काँग्रेसच्याय कांय लोकांक ही युती जाल्ली अजून काँग्रेसींतले कांय लोकांक, कांय लिडरांक हे रेव्होल्युशनरी गोवन्सा बरोबर काँग्रेसीन वचपाक जायना अशें दिसता. आनी ताचे जे एक प्रतिसाद जो आसा किंवा ताचें प्रतिबिंब आसा ते पयर काँग्रेस भवनांत पळोवपाक मेळ्ळें. तिसवाडीच्या 3-4 मतदारसंघाचे कार्यकर्ते हे काँग्रेस हावसांत आयले आनी तांणी स्पश्टपणान सांगलें की आरजी बरोबर आमकां वचपाक मेळचें ना, आमी वचूंक जायना. आतां पक्ष जेन्ना एखादे आपल्या एक जो कितें फायदो तोटो आसता ते लक्षांत घेवन जेन्ना पक्ष एखादो निर्णय घेता तेन्ना कार्यकर्ते अशे तरेन येता आनी तेय पर्टिक्युलर एका तालुक्यांतले आनी ते विरोध करता. हो नुसतो योगायोग आसपाक शकना, ते फाटल्यान कांय लोकांची स्ट्रॅटेजी आसपाक शकता. कांय कार्यकर्ते प्रामाणीक आसूं शकता, तांचे हेतू सारके आसूंक शकता, पण लिडर हे कांय वेळा कार्यकर्त्यांक स्वताचे अजेंडा फुडें व्हरपा खातीर वापरता काय कितें असो प्रश्न खूब लोक आतां विचारपाक लागल्या. ती घटना एकूण एक कांय लिडरशिपीचेर प्रश्नचिन्नां निर्माण करपी आशिल्ली. आनी अशें सद्या चित्र आसा की खुबशे गजाली ह्यो ज्यो ऑपोजिशन म्हणून जे एकठांय येवन जे कितें करपाक जो यत्न आसा काँग्रेसीचोय, विजय सरदेसायाचो किंवा बाकीचे कोण मनोज किंवा आनी कोण, ताका खंय तरी एक धक्को दिवपाचो किंवा एक ताका तडो घालपाचो यत्न हे चालू आसा अशें सादारण लोकूय उलयता आतां. आनी आमी जेन्ना ह्या गजाली कडेन बारकायेन पळयता, ताचो अभ्यास करता, तर आमकांय हातूंत थोडीशी सत्यता आतां दिसपाक लागल्या. आमी कार्यकर्त्यांक कांय म्हणचें ना, कारण कार्यकर्ते हे प्रामाणीकपणान ग्रावंड लेवलाचेर काम करत आसता. तातूंत कांय कार्यकर्ते हे हेतू परसर तांकां ते वापरून दिता कांय वेळा लिडरांक, पूण कांय कार्यकर्ते हे प्रामाणीकपणान आपली मतां आनी आपली भुमिका आनी आपलें सगळें काम पक्षाक दीत आसता. पक्ष कांय वेळार आपूण आपल्याक जाय तसो विचार करता आनी निर्णय घेता, पक्षाचो तो अधिकारी आसा. पूण जेन्ना एखादो विशय हो सामको क्रुशियल स्टेजीचेर जेन्ना पावता पक्षाच्या हिता खातीर किंवा पक्षाच्या धोरणा खातीर, तेन्ना कार्यकर्त्यांचें सुद्दां कितलें आयकप आनी प्रत्येक गजाल जर समजा कार्यकर्त्यांक विचारूनच जर पक्ष निर्णय घेतलो जाल्यार तांकां पक्ष फुडें व्हरप आनी पक्षाचें काम फुडें चलोवप खूब कठीण जातलें अशें एकूण दिसता. ऑपोजिशन जाका आमी युनायटेड ऑपोजिशन म्हणटाले, तें युनायटेड ऑपोजिशन हें सद्या तुटलां किंवा ब्रेक जालां अशाच परिस्थितींत आमकां स्पश्टपणान दिसता. ताका लागून राज्यांत हे एक युनायटेड ऑपोजिशन उबें रावतलें काय ना, म्हणजे खास करून आमी झडपीचो विचार ह्या विशयाचेर करूं ना. आमी विचार करता तो 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेचो. आनी जर ही युती किंवा हें अलायन्स जातलें जाल्यार खुबशे प्रश्न हे प्रत्येकाचे इंडिविज्युअल जांकां आपली कांय मतां आसा, कांय लिडरांचेर आक्षेप आसा, कांय पक्षाच्या कार्यपद्दतीचेर आक्षेप आसा, हें सगळें कडेक दवरून एक कॉमन मिनिमम प्रोग्राम घेवन फुडें तांकां वचचें पडटलें. सद्या तें अजिबात दिसना. प्रत्येक जाण आपापले परीन आपापले पक्षाचें काम करता. काँग्रेसीन आपले 18 उमेदवार झडपीक डिक्लेअर करपाची तयारी चलयल्या. अर्थात ताणें आपले सहकारी पक्ष म्हणजे विजय सरदेसायाच्या पक्षा बरोबर ताणें चर्चा केली अशें सांगलें वता. आनी ते करचे पयलीं माणिकराव ठाकरे आनी बाकीचे सगळे तांचे जे लिडर लोकल लिडर आसा ते एकठांय बसून, मागीर ते गिरीश चोडणकर आसूं किंवा अमित पाटकर आसूं
हे सगळे एकठांय बसले युरिया लेमाव आणि तांणी तो एक सादारण उमेदवार निवडीची प्रक्रिया ही पूर्ण केल्या अशें आयकपाक मेळटा. प्रत्यक्षांत तातूंतले 18 तांकां डिक्लेअर करप शक्य जातलें काय कितें, तें जालें जाल्यार अलायन्साचें कितें जातलें, अलायन्स ते 18 मान्य करतले काय कितें. म्हणजे आमी सद्या अलायन्स म्हणटा तेन्ना फक्त विजय सरदेसायाच्याच पार्टी बरोबरच्या अलायन्साचो विचार करता. बाकीचे 2 जाण हे सद्या भायर क्लियरपणान आमकां दिसता. ते जेन्ना एकठांय येतले तेन्ना युनायटेड ऑपोजिशन असो शब्द आमी वापरतले. सद्या तो वापरूंक मेळना आनी फुडें कितें जातलें ताचेरय प्रश्नचिन्ह निर्माण जालां. भाजप जर हे यशस्वी जालें ना युनायटेड ऑपोजिशन जाल्यार भाजपाक ही वॉक ओवर मेळपाची सुद्दां शक्यता आतां निर्माण जाल्या. ताजेर ऑपोजिशन लिडर विचार करतले काय करचे ना ह्या येवपी काळांत आमकां दिसतलें. हांगा थारता जर आमचे विचार आनी आमी मांडिल्लीं मतां तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. ह्या विशयाचेर तुमी तुमची मतां ही कॉमेंट बॉक्सांत तुमी नोंद करा. खास करून ऑपोजिशन हें एकठांय येवपाक जाय काय कितें, ऑपोजिशन एकठांय येवपाच्या मार्गांतले अडचणी कितें आसा, काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड हे एक आनी दुसरें ऑपोजिशन रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी आम आदमी पार्टी हें दुसरें ऑपोजिशन हें तुमकां मान्य आसा काय कितें, काय सगळ्यांनी एकठांय येवपाक जाय, काय प्रत्येकान आपल्यो वेगळ्यो वाटो धरून ऑपोजिशन करपाक जाय किंवा विरोध करपाक जाय हाचेर तुमची ती मतां आसतलीं. आमी तांची जरूर दखल घेतले आनी आमी जेन्ना एपिसोड करता ह्या विशयाचेर तेन्ना ते मतांची आमी नोंद घेतले. धन्यवाद.